बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेजूचे मोगाचे शिस समिया जेजू सवे ओलिवेत दोंगरार सोडतात आणि थंयसर समिया जेजूच्या रुपांतराचें दर्शन ते पळयतात. समिया जेजूच्या महिमेचे दर्शन घेवच्या खातीर आमी तयार जावया. पपई सक्रामेंतान जेजूक आमी स्वागत करया. गावया गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत K8 पान नंबर 151 पेज नंबर 151 हिम नंबर K8. म्हज्या देवा तूं सर्व बरो रचणार म्हजो धनी खरो. म्हज्या देवा तूं सर्व बरो रचणार म्हजो धनी खरो. सगळ्या काळजां मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. मोगा देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगा देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केलो म्हाका रचलोय म्हाका पोसलोय. हयेक म्हजो आप्रास सोंसलोय. येम कोडांतलो येलो लागलो. मोगा देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगा देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. तुज्या रक्तान तुज्या मांसान म्हाका पोसताय. व्हडा मोगा म्हजे खातीर खुर्सार मेलोय. सर्गांत दायजी म्हाका केलोय. मोगा देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. दोनी हात वयर कर म्हणया. मोगा देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. आमकां समी समया समर्पण दिवया आनी परतून म्हणया. मोगा देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें तुका दिता. आज जेजूच्या रुपांतराचें फेस्त. समी जेजू उबार दोंगरा सोडलो आनी थंयसर तो रुपांतर जालो. ताच्या सांगाता
तो दोंगर सोडलेल्या ताच्या मोगाच्या शिसांक सोमयाच्या महिमेवंत दर्शन पळोवचे भाग फावो जाले. आमी पवित्र पुस्तक उक्त करया. तिनी वांजेलांनी सोमया जेजूच्या रुपांतराचे घडीत दाखल जाला. आमी उक्त करया सा मार्काचो वांजेल. गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 9 अवस्वर 9 दुसऱ्या वळीत तावन 7वी वळ पर्यंत आमी वाचया. वर्स 2 to 7. हांव वाचल्या उपरांत तुमी व्हडल्यान सांगचे आनी त्या उतरांचेर नियाळ करचे. 6 दिसा उपरांत सहदिसा उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक आपणा सांगाता घेवन आपणा संगता घेवन एक उबार दोंगरार होरे विंगड सुवातेक आपण व्हरून गेलो. एक उबार दोंगरार होरे विंगड सुवातेक आपण व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचें आंग वस्तूर इतलें जळजळीत धवें जालें ताचें आंग वस्तुरीतलें जळजळीत धवें जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोणकाराक की संवसाराच्या खंयच्याय दोणकाराक तशें करूंक असाध्य. तशें करूंक असाध्य. कित्याक तितलें धवें तें. कित्याक तितलें धवें तें. आनी मोइजे आनी एलिया आनी मोइसे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेलें तांकां दिसलें. ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमी हांगाच आसलेलें बरें. मेस्त्री आमी हांगाच आसलेलें बरें. आमी 3 तंबू बांदया. आमी 3 तंबू बांदया. एक तुका, एक तुका, एक मोइजेक एक मोइसेक आनी एक एलियाक. आनी एक एलियाक. कितें म्हणचें म्हूण ताकाच कळोंक ना. कितें म्हणचें म्हूण ताकाच कळोंक ना. तितले ते भियान घाबरलेले. तितले ते भियान घाबरलेले. तितल्यार एक कुपान तांचेर धांपाण घालें तितल्यार एक कुपान तांचेर धांपान घालें. आनी कुपान थावन एक ताळो आयकलो. आनी कुपान थावन एक ताळो आयकलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. ताका तुमी आयका. बोपय सक्रामेंताचेर सुदिश्ट घाल. ह्या देवाच्या उतरांचेर आमी नियाळ करया. आमी पातयेवचो सोमी जेजू केदो व्हरतो महिमेवंत सुर्याप्रास चड ताजो परजड, ताजी महिमा, ताजो प्रकाश, ताजो प्रताप, ताजी पदवी आनी ताचो अधिकार. त्या समयाचेरच आमी पातयेन विस्वास दवरया आनी अमकांच आमी ताका समर्पण दिवया. आनी तोच आमचेर रसवडकी चलोवन दी. तो बरो ओमतोंच्या बापान जिवीत, बरी भलायकी, कृपा, आशिर्वाद, बेसांव तो आमकां दितलो. आमच्या कंतराचो बूक आमी उक्त करया. पान नंबर 106 आमी काडया. पेज नंबर 106, H 66, H 66. ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ. ನನ್ನ ಜೀವ, ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಹಿಮ್ ನಂಬರ್ H 66 ಆನ್ ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 106, ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 106. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಯೇಸುವೆ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ,
ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ. ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯ. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುಣ, ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ, ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯೋ. ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು, ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯ. मोगाच्यानो स्वामी जेजू स दिसा उपरांत पेद्रूक, जुआंक आनी जाकोबाक घेवन एक उबार दोंगरार चडलो. स दिसा उपरांत, स दिसांचे पयलें कितें जाता आमी जाणा. स दिसां पयलें सिमोन पेद्रून जेजूक म्हणलें जावन आसा, तुका तें घडना जावं सोम्या. कितें घडना जावं? जेरुसलेमाक वता आसतना थंयसर मनशा पुताक तिरास्कार मेळटा
आनी ताका पराधीन करतात आनी उपरांत तो खुर्सार मरता. हें सगळें सोमया जेजून विवर्शीत आसतना पेद्रून ताका म्हणलें जावन आसा, सोमया हें तुका घडना जावं, देव तुका हें निर्मिना जावं. पेद्रू देवा बापाच्या कुशेक मांडावळेकच अडकळ घालूंक पळयत आसतना जेजून ताका सांगलें जावन आसा, म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना. ताचो अर्थ न्ही पेद्रू सैतान, बगार सैतानाचो प्रभाव सिमांव पेद्रूचेर आयलो आनी सिमांव पेद्रू मुखांत्र सैतान देवाच्या मांडावळेक अडकळ घालूंक पळयता. आमी देवाची महिमा जावयेत, कित्याक देवान आमकां ताच्या सुरपयाचे आनी सारक्याचे जावन रचलां, वा आमी देवसराचे सैतानाचे एक हातेर ह्या ताच्या प्रभावा काल आमी जियेवेत. हें समजोवच्या खातीर स्वामी जेजू 6 दिसा उपरांत थंयसर रुपांतराचें दर्शन घेवच्याक पेद्रूक जाकोबाक आनी जुआंवक आपूण व्हरता. आमच्या जिवितांत आमी कुटुंबांत जियेता, समाजान जियेता, आमी एकवटान जियेता. आमी आमच्या कुटुंबाक, आमच्या समाजेक, आमच्या भेसांत एक आशिर्वाद जायचे जाल्यार परतून परतून सोमया सांगाता आमी उबार दोंगरार चडची गरज आसा. हो भौतीक दोंगर न्ही, बगार आध्यात्मीक दोंगर. थंयसर सोमयाचें दर्शन घेवची गरज आसा. बोपय सक्रामेंताचें आराधन करतना सबार जाणांनी सोमया जेजूचें दर्शन पळयलां, मुखामळ पळयलां, तुवें पळयलां जावंक पुरो कितले बट उजवाड, परजळ, महिमा देखून आमी बोपय सक्रामेंताचें आराधन करचें. बोपय सक्रामेंताच्या हाजारपणांत आमचो वेळ करचो. सांत जॉन मेरी वियानी ताचो वेळ सडावत बोपय सक्रामेंता मुखार करशितालो. कित्याक बोपय सक्रामेंताच्या हाजारपणांत आमचें मुखामळ परजळी जाता, आमचें जिवीत परजळी जाता. जशें मैसे थंयसर दोंगरार सोडून देवाच्या हाजारपणांत आपलो वेळ करशीत आसतना ताचें मुखामळ परजळोंक लागलें. आमी देवाच्या दर्शनान परजळीक व्यक्तित्वाचें जायचें. तेन्ना आमी एक आशिर्वाद जाता. आमी करचें हर एक वावर काम देवाच्या राजा खातीर जाता. नाजाल्यार आमी देवसराच्या सैतानाच्या हातेर जावंक साध्य आसा. इस्रायलाच्या दोंगरा पैकी अती उंच दोंगर म्हळ्यार माउंट हर्मन. हो माउंट हर्मन 3000ची चड मिटर उबार आसा, म्हणजे ऑलमोस्ट 10,000 फीट, 10,000 फीट उबार आसा दर्याच्या त्या मट्टांतावन फ्रॉम द सी लेवल. म्हणजे हो एक उबार दोंगर. तो सोडायचो जाल्यार वेग्गी सोडोंक जायना. तशें म्हळ्यार सकाळीं वेग्गी उठोन स्वामी जेजू पेद्रू जुआंव आनी जाकोबाक घेवन तो दोंगर सोडता. ते सोडटा आसतना पेद्रूक आनी जुआंवक आनी जाकोबाक बगलें आसतलें कित्याक येदो व्हडलो दोंगर सोडचो आनी दोंगर सोडत तितलो सुलाभ ना. हांव इस्रायल गेल्ल्या वेळार हांवें थंयसर पळयलां. त्या दोंगरार जायते बोली आसात, जायते खांटे कुटे आसात, फातर आसात आनी सारकी वाट ना. आतां तरी 1-2 रस्ते शिवाय आधुनीक ना जाल्यार वयर सोडोंक बारीच कश्ट. तांणी पावता आसतना 2 पार जालो जावंक पुरो. जायत्या वरांचे ती सडणी, ही कश्टांची वाट सोडटा आसतना पेद्रू जुआंवक आनी जाकोबा समजोना कित्याक स्वामी जेजू हो दोंगर तांकां सोडयता गी म्हणून. पूण आयच्या दिसाची लितुर्जीचो संदेश आमकां जावन आसा, कश्टा मरणा शिवाय पुनर्जिवंतपणाची महिमा आमकां ना. हें समजोवच्या खातीर स्वामी जेजू थंयसर वचून रुपांतर जालो. ह्या दिसांनी आमी टोकियोंत ऑलिंपिक्स खेळ खेळटात. आमच्या भारत देशाक जायतीं पदकां, जायतीं मेडलां आमकां मेळा जाय म्हण आशा. भांगराडी या ते रुप्याची या कांशाची. पूण ते जोडी जाल्यार जे कोण खेळगाडी आसात, स्पर्धांत वाटेल घेतात, तांणी जायते कश्ट काडूंक आसा, मेहनत काडूंक आसा, जायते एक्सरसायज करूंक आसा, व्यायाम करूंक आसा, जायत्या दिसांची मातनी वर्सांची तयाराय करूंक आसा. जाकोबाक आनी जुआंवक आनी तें समजोना सुरवेर. देखून थंयसर वचून गुड्यार पावल्लेंच ते थंयसर पुरासण जाली. खंयच्याय रुखामळांत सावळेक ते आड पडले, तक्षण तांकां न्हीद आयली. पूण स्वामी जेजू थंयसर सोडल्या उपरांत थंयसर दिंब्येर पडोन हात वयर करून सर्गेच्या बापाक उलो मान तो मागण्यार आसा. देखून पवित्र पुस्तक स्पश्ट करता, मागण्यार आसतना तो रुपांतर जालो. बोपय सक्रामेंताचें दर्शन मोगाच्यान सकाळांक
सगळ्यांक थंयसर समिया जेजूचें दर्शन जायना, सगळ्यांक परजळ उजवाड पळयलो दर्शन जायना, सगळ्यांक करपा ह्या बेसांव मेळना. कित्याक आमी सोंसणीकायेन मिनातेन आमचें मन आनी काळीज देवाचे 2 बोपय सक्रामेंताचें आराधन करीत बोपय सक्रामेंता मुखार मागणें करीत. तेन्ना आमकां जेजूच्या रुपांतराचें दर्शन जाता. जेजूक तें दर्शन जाता देवा बापाचें. देवा बापा थंय एकवटता, पवित्र आत्मा थंय एकवटता, ताजें सगळें आंग वस्तर धोवें जालें मात न्ही, तो सगळो परजळीक जाता. तो कितें जावन आसा आपल्या देवपणांत थंयसर तें पटघटणें घेता. तरी हांगासर पेद्रू आनी जाकोब आनी जुआंव थंयसर न्हिदेन ते आसा. पूण उपरांत जेन्ना एक प्रकाशीत कुपान तांचे धांपाण घालें तेन्ना तांकां जेजूचें रुपांतरपण दिसूंक लागलें. प्रकाशीत कूप म्हळ्यार पवित्र आत्मा. हर एक फावटी आमी बोपय सक्रामेंताच्या आराधनांत पवित्र आत्म्याचे आदार मागास आनी पवित्र आत्म्यान भरोवन आमी मागणें करीत. कांतार गांवचें जावं दी, अर्गां होगळापाचें उलय दिवचें जावं दी, पुस्तक वाचचो जावं दी, प्रवचन आयकोवचें जावं दी, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल आमी करीत. आनी तेन्ना आमकां देवा बापा सदचो ताळो आयकता. हो म्हज्या मोगा सपूत, हाचें तुमी आयका. कोणाचें आमी आयकचें? समियाचें आमी आयकचें. थंयसर 2 जाण प्रत्यक्ष जाले, एलिया आनी मोइजे जावन आसा गुर्तू, संकेत, निशाणी नियमशास्त्राचें. ताच्या मुखांतर देवान नियमशास्त्र 10 उपादेश आमकां दिले. एलिया जावन आसा प्रवाद्या पैकी महान प्रवादी, उज्याच्या रथांचेर आनी वाऱ्या सुळयेचेर सर्गा सोडून गेलो. प्रवाद्यांचो संकेत तो. आमकां प्रवाद्यांचें उतर आसा, आमकां नियमशास्त्र आसा. हें सगळें वाचता आसतना आमकां कसलोय संदेह आसा या हे सगळें परिपूर्ण जाता समिया जेजू थंय. कसलेय दुबाव आसात, कसलीय सवालां आसात, समिया जेजू क्रिस्ताच्या शुभ संदेशांतय, ताच्या सुवार्तेतय, वांजेलांतय आमकां स्पश्ट जाता. तर समियाचें दर्शन घेवंक हर एक फावटी आमी अत्रे घेवया. पवित्र आत्म्याच्या कुपाच्या त्या सावळे काल, ताच्या मांता काल, ताच्या अभिषेका काल आमी येवया. बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालून थोडो वेळ आमी करया. जेजू म्हाका तुका आपयता ताजें रुपांतराचें दर्शन घेवंक, ताच्या रुपांतरांतय ताच्या महिमेतय आमी महिमे बरी जावंक. काळजांत हांव समिया लागीं आमी मागया. समिया म्हाका तुज्या रुपांतराचें दर्शन दी. तुज्या परजळान म्हाकाय म्हजें जिवीत परजळीत कर. म्हज्या जिविताचो अंधकार, म्हज्या जिविताचे स्वार्थ, काळोख, पातकाचे सवयो, म्हजें खोटेपण सगळें तो रुपांतर कर. तुज्या महिमेन म्हाका बर. कव्यां गीत I8 ऑन पेज नंबर 114, 114 पान नंबर I8. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता. पातकां म्हजी बक्षिता, पिडा म्हजी गुण करता. कुरपेन म्हाका भरता, नव्यान म्हाका रुपांतर करता. जेजू म्हाका आपयता, मोगन म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता. पातकां म्हजी बक्षिता. दोनी हात वयर करून उलो मार जेजूक. जेजू जेजू जेजू. काळजांत तावन उलो मार जेजू. जेजू जेजू जेजू. दर्शन घे ताजें अत्रेकान, ताच्या दर्शना खातीर लालेवन माग. जेजू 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 जेजू. परतून सांग जेजू जेजू. जेजू जेजू जेजू. जीसस जीसस जीसस. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. जेजूक निरंतर आपयता आसतना जेजूची ती दैवीक सखत तुज्या कुडींत माथ्या थान पांयां पर्यंत ती व्हळटा. तुज्या कुडींत खंयसर कसलीय पिडा आसल्यार ती गुण जाता. तुज्या मतींत कसलेच मानसीक पिडा आसल्यार ती सगळी काण उडय.
तुज्या काळजान कसलेंच वायट भगणां कितेंय आसा ती खाटता. हाच्या वरवीं बरी भलायकी तुका लाभता. जें कितें तूं मागोन आसा तें सगळें ह्या घडये समी जेजू तुका दिवन आसा. भावार्थान विस्वासान तुकाच तूं पवित्र सक्रामेंतल्या जेजूक समर्पण दी. ताच्या दर्शनान जिये, ताच्या परजळान जिये, ताच्या महिमेन तूं जिये. पवित्र सक्रामेंताची आराधना करता आसतना मोगाचें न्हू आमी उडास करता जनन दिवस आचरता समेस्तसो. जन्म दिवस आचरता तुमकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी तुमच्या त्या पासत मागता. 68 वर्सांचो जनन दिवस जुलियट मेंडोन्सा, रेनी डायस बेंगलुरू, रीटा डिसोजा अंधेरी, जानेट मरीना डिसिल्वा बेंदूरू, निशा डायस दांडेली, ईथन फ्रांसिस डिसिल्वा ऑस्ट्रेलिया, सुनीता तावरो वालेन्सिया, जूलियट कॉर्डा शारजा, रियाना जेनिफर डिसिल्वा बेंदूरू, नॅन्सी अल्वारिस 60 वर्सांचो जनन दिवस, रीना जैन मुंबई, आयरीन सिक्वेरा मँगलोर. तुमकां बागी जनन दिवस हॅपी बर्थडे टू यू. देवाची विस्नार आशिर्वादान तुमच्या जिविताचेर मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरता शांती आनी जोसेफ फर्नांडीस गोवा. हॅपी मॅरीड लायफ अँड गॉड्स ब्लेसिंग्स अपॉन युअर फॅमिली. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तांच्या जिवितांत पिडेतावन गुण केल्ल्याक, तांकां काम फोग केल्ल्याक, आर्थीक अडचणींतल्यान भायर काडल्याक, तांच्या समस्यांक देवान परिहार दिल्ल्याक, तांणी मागलेलें तांकां मेळ्ळेल्या पासत. वालेरियन फेर्नांडीस उडपी, विल्फ्रेड रेनिटा पिंटो मूडबिद्री, डीना डेसा USA, ऑस्वर्ल्ड डिसोजा तालिपाडी, रेनविक लेविस ताने, हॅरी डायस जेप्पू, अनिता विल्मा डिसोजा कन्याकुमारी, शॉन डिसोजा अंधेरी, शॉन डिसोजा इन कुटुंब अंधेरी, डेझी मतेयास कंजूर मार्ग, अवर लेडी ऑफ वेलंकणी हिच्या मानाक बेनेडिक्टा डेसा. तांच्या सांगाता मेळोन देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. विविध त्या सांग खातीर आमी मागया. पिडेंतले गुण जावच्याक, बरें काम मेळच्याक आनी जिवितांत बरी सैरीक जावच्याक, मागलेलें सगळें फावो जावच्या खातीर आमी मागया. त्या सवा लीना पिंटो आत्तूरू, जेन फुटाडो बोरिविली, बऱ्या भलायके पासत अनिता लोबो उपिनंगडी, बरें काम मेळच्या खातीर द्विज मुंबय, लिओ डिसोजा हळे अंगडी, अनिल शाली आन्ना मरिया बेलतंगडी. ह्या सर त्या सवा पासत आनी इतर हर एका त्या सवा पासत आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. सरलेल्या मालगड्या पासत आमी मागया. ह्या दिसांनी मरण पावल्ल्या हर एका पासत पुर्गतींतल्या आत्म्या पासत आमी मागया. देवादीन मार्सेलीन आनी क्रिस्टोफर डिक्रूज मुल्की, देवादीन सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा किरें, देवादीन कॉसिस तावरो बाजपे, पहिल्या वर्साचो मरणाचो वार्षिक दिवस, देवादीन बॅप्टिस्ट मास्करेनस, पुलगतींतल्या आत्म्या पासत मागता. शांती नोरोना कुवेट, तशेंच सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन क्रिस्तिना आनी सिल्वेस्टर लोबो मारोलो, देवादीन अँड्रू आनी लॅन्सी सिक्वेरा मुंबय, देवादीन कार्मिन आनी अँटनी कोरिया मुल्की, देवादीन पॉल आनी मेरी फेर्नांडीस मालाड, देवादीन विक्टर डेसा उडपी, महिन्याचो मरणाचो दीस, देवादीन क्लिफर्ड रोड्रिगस पेर्मुदे, देवादीन ब्लांश लोबो कुर्ला, देवादीन मायकल पिंटो ओर्ली, देवादीन जोसेफ आनी एमिलिया पिंटो शिरवा, देवादीन फेलिक्स डेसा वासई, पुलगतींतल्या आत्म्या पासत मागता. मेघना ईडल आत्तूरू, देवादीन मार्सेल आनी आलिस सिक्वेरा अंधेरी, देवादीन थॉमस मोंतेरो मँगलोर, देवादीन आल्बर्ट आनी सेलेस्टीन नाझरेत मुल्की, देवादीन थॉमस मिनेज शंकरपुरा, देवादीन बेनेडिक्टा मिनेज शंकरपुरा, देवादीन लुईस आनी लुसी मेंडोन्सा पक्षिकेरे, देवादीन लॉरेन्स आनी आसास साल्डाना पक्षिकेरे, देवादीन आल्बर्ट डिसोजा मडंकाप, देवादीन लॉरेन जॉयस राशकिना कुर्ला. ह्या सरलेल्या मालगड्यांक पासत आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसम्या, निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी, समाधानांत विशय घेवन दी. आमीन. समिया जेजूचें आशिर्वाद जोडच्या खातीर आमी दिमी घालया आनी समिया जेजूक आमी म्हणया, म्हजे पासत मेलो हितूं, म्हजो बरो गवळी तूं. मुझे पासत मेलोय तूं, म्हजो बरो गवळी तूं. सदांच म्हाका राखताय तूं, सदांच म्हाका राखताय तूं. खरोच म्हजो सोमी तूं, खरोच म्हजो सोमी तूं.
प्रवेश किता मीकडे या दैविक गायनपकांत 824 पेज 28. सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटूंच्या बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बे नादान भक्ती पुरबे मोना मोगाळ बापोय तू आमचो पाट आधार तुझो विघ्ना अनवारानी रक्षो लाभय सांगा तुझो सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोंच्या बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बे नादान भक्ती नुर्बे मोना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय आसो. देव आमचो बाप आमी ताच्या सांगाता सासना जियेसय म्हणून आशेता. पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा जे कितें आमी दोळ्यांनी पळोवंक ना आमच्या कानांनी आयकोंक ना वा आमच्या काळजांत येदोळपर्यंत रिगोवंक ना तसले वर्त्यो संगती देवान म्हजे खातीर तुजे खातीर सर्गार तयार करून दवरल्यात. त्या सर्गींच्या महिमेंत आमी कशें आसतले हाची एक झळक आमकां दिवच्या खातीर स्वामी जेजू त्या ओलिवेत दोंगरार मागण्यार ध्यानार आसतना तो रुपांतर जालो आनी ताच्या रुपांतराचें दर्शन आपल्या शिसांक तांणी दाखयलें. सांत पेद्रू आपल्या दुसऱ्या पत्रांत पयल्या वसरांत 16-17 वळीर थंयसर आमकां म्हणटा हांवें तुमकां सम्या जेजूच्या येण्या विशयां सांगता आसतना चमत्कारान विणलेल्यो खाणयो ह्या घडपां हांवें तुमकां सांगूंक ना बगार हांवें म्हज्याच दोळ्यांनी सम्याच्या रुपांतराचें दर्शन हांवें पळयलां म्हणटा. मोगाचें आमी हांगासर मेसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना बापूय सक्रांचें आराधन करतना मागणें करता आसतना सबार पोटी आमकां देवाचें दर्शन जाता. आमी परजळ पळयता उजवाड पळयता पूण नीज देवाच्या उजवाडाक मोगाचें आमी विवर्सूंकूच असाध्य आमी सांगूंकूच असाध्य त्या दवर तो उजवाड परजळ देवा थंय आसा. आमी त्या उजवाडांत परजळांत पुनर्जिवंतपणाची कूड न्हेसता आसतना त्या परजळाक महिमेक आमी न्हेसतले तर ह्या एका वर्त्या आपोण्याक जर तर देवान म्हाका तुका रचलां त्या वर्त्या त्या शेवटाक देवान आमकां आपोणें दिलां तर आमी देवाच्या त्या आपोण्याक पाळो दिवया आमकांच आमी देवाच्या येवजणेक समर्पण दिवया. तर हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक एक घडीभर आमी दोळे धांपया आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया. आमी सबार पोटी जेजूच्या शिसां बरी न्हिदेन पिकता संवसारी राटावळींतच आमी मग्न जाता सर्गींच्या त्या शेवटाक वचूंक आमी विसरता. देखून देवा कडचें बक्षणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पोदेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर महिमा देवा कुसरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी
सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे गीता पवित्रत्म्या सांगाती देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या बापा रूपांतर चाललेले आपले कुडीन जेजूनुशी सांग आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आणि असो तांचो भावार्थ ताणें थीर केलो त्याच बराबर तुवें तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें संपूर्ण रूपांतर आदी पडेंच परगट केलें संवसारांत तुज्या पुताच्या उतरांक सदांच पाळो दिवन सर्गार तुज्या महिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचप हांव पळयत आसतना सिंहासनां एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो ताची वस्त्रां हिमा बरी देवी आनी ताचे केस कापसा बरी नितळ ताचें सिंहासनां एका उज्याच्या आकट्या बरी आनी ताची चक्रां जलत्या उज्या बरी ताच्या मुखार तावन एक उज्याची न्हंय वलतली आनी हजारांचे हजार ताची सेवा करतले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले न्यायसभेक बसका घेतली आनी पुस्तकां उगाडली हांव म्हज्या रातच्या दर्शनां पळयत आसतना मनशाच्या पुतासारको कोण एकलो मलबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो तो जनतेशी आयलो आनी ताका ताचेशी वेलो ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपूण सगळ्या भासाचो लोक आनी राष्ट्र ताची सेवा करतली ताची पदवी सस्नाकची पदवी ते केदींच समची ना आनी ताची राजवट केदींच ना जमचो ना देवाचे उतर हे देवाची ओळखकार श्लोक सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे पृथ्वी वयर तोच व्हरतो सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे पृथ्वी वयर तोच व्हरतो सर्वेस्पर राजवट चलयता पृथ्वी उल्हासू दर्या करावळीची काव आनंद बगो कुपा आनी कालोकांचे उसनत भोंवती न्यायनीत तय सिंहासना बुन्याद श्लोक सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे पृथ्वी वयर तोच व्हरतो सगळ्या संसाराच्या धन्या मुखार वय सर्वेस्परा मुखार पर्वत मेना बरी करतात मळाब ताचे नितीवंतपण परगडता सर जनांगा देखता ताची महिमा श्लोक सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे पृथ्वी वयर तोच व्हरतो तो सर्वेस्परा संसाराचो सर्वाधिकारी सर देवा मध्ये अत्युन्नत म्हणटा तोच तो श्लोक
सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे पृथ्वी वयर तो सुवार्तो उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवाला ताका तुमी ऐका Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो तुमचे सवे असो भगवान लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. पेद्रू कुजवांक आनी जाकोबाक आपल्या संगाता घेवन जेजू मागणे करूंक म्हूण एक दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्तूर परजळीत धवें जालें आनी आपले दोग जण ताचे लागीं संभाशण करताले ते मोइजे आनी एलिया. ते महिमेन भरून परजळताले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयान ते उलयतले. हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले पूण ते जागे जातस जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसल्या दोगांक तांणी देखले. ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमी हांगा आसलेलें बरें. आमी 3 तंबू मारया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेनासलो. अशें तो उलोवन आसतनाच ते कुपान येवन तांचे दांपान घालें आनी त्या कुपान रिगतना ते भियेले. तवळ त्या कुपान तावन एक थाळो आयकलो, हो म्हजो पूत, हांवें विंचून काडलेलो, ताका आयका. हो ताळो थांबतस थंय जेजू एकलोच आसलो. शिसांनी हो गोटू सांबाळलो आनी आपणे देखलेले संगती विशयान तांणी कोणाकच कितेंय सांगलें ना. देवाचे उतर हे वागणे तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो फावरता आमचो. एका भावाक सबार पोटी जेजूचें दर्शन जातलें आनी जेजू ताजे लागीं उलयल्या बरी आनी तो जेजू लागीं उलयल्या बरी जातलें. आनी त्या व्यक्ती विशयांत म्हाका आनी एकल्यान सांगलें आनी म्हळें, फादर तुमी त्या व्यक्तीची भेट करीसय. तितल्यार हांवें ताका म्हळें, त्या व्यक्तीचें जिवीत कशें आसा. ते कुटुंबाचो व्यक्ती ताच्या पत्नी लागीं ताच्या भुरग्यां लागीं कसो तो जियेता, कसो तो वर्तन करता, समाजेंत, पवित्र सभेंत, इगर्जेंत खंयच्या रितीन तो सेवा दिता. तितल्यार ताणें म्हाका विचारलें, फादर तें सगळें कित्याक, पूण ताका तें दर्शन जालां. हांवें हें कित्याक म्हणलें म्हळ्यार केवल आमकां दर्शन जाल्यार पावना, केवल आमकां देव आमच्या लागीं उलयल्यार पावना, केवल आमी देवा लागीं उलयल्यारय पावना. आमचें जिवीतच सगळें बदलचें आनी देवाची येवजण आमच्या जिवितांत संपूर्ण जायची. देखून जेजू रुपांतर जाल्या उपरांत आपल्या शिसांक स्पश्टपणान सांगता, ही खबर मनशापूत पुनर्जिवंत जाता पर्यंत कोणाकच कळयनाका. आनी ती तांणी कळोवंक ना. बगार तांणी गुपीत दवरलें तांकां जाल्लें तें दर्शन. कित्याक समी जेजू रुपांतर जातना थंयसर एलिया आसा आनी थंयसर मोइशे आसा. मोइशेचें नियमशास्त्र, एलियाचें तें प्रवाद्यांचो प्रवाद आनी नियमशास्त्रांत बसयलें सगळें समिया जेजू थंय संपूर्ण जालें. देवान येवजिल्या प्रमाणे समी जेजू कश्ट मरण सोसून पुनर्जीवन जावन तो संपूर्ण तरान रुपांतर जाता. ताची एक झळक मात्र तें रुपांतरपण त्या ओलिवेत दोंगरार. आमच्या जिवितांत आमी नियमशास्त्र आनी प्रवाद संपूर्ण जावच्या खातीर कश्ट, त्याग, सॅक्रिफीस आमी सोसूंक आसा. देखून देव आमकां दर्शन दिता, देव आमच्या लागीं उलयता, पूण आमी आमच्या जिवितांत देवाच्या वाटेन चलोवन
त्या रुपांतराक ससनाच्या रुपांतराक तयार जायचे. दानियल प्रवादीच्या जिवितांत आमी पळयता ताका देवाचें दर्शन जालें आनी ताचें जिवितांत तें खरें जालें. जेन्ना ताका त्या सिंहाच्या धोलींत उडयतात म्हणले खबर ताका मेळटस तो भियेना, तो खावचेना, तो वयल्या माळयेक वता, दिंबेर पडटा, हात वयर करून सर्वेस्पर देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवन देवाच्या एकवटान तो जियेता. आनी उपरांत आमी जाणा कशें ताका धोलींत उडयलें, सिंह सयत ताका खावंक सकनांत या खायनात, कित्याक ताच्या जिवितांत देवाच्या एकवटान जियलो. ताच्या जिणे मुखांतर ताका मेळिल्लें दर्शन तें सार्थक करून घेतलें. आमच्या जिवितांत सुमयाचें रुपांतराचें दर्शन आमकां मागण्यांत, ध्यानांत, आराधनांत, मिसाच्या बलिदानांत देव दिवंक आशेता. तें घेतल्यार आमी पावना. आमी आमच्या जिवितांत त्या सासनाच्या रुपांतराक कश्टांची, त्यागा, सॅक्रिफिसाची देवाच्या उतरा प्रकार जियोंची जिणी आमची करून घेवया. आमेन. गीत संको D1 पेज 38. आबा बापा सर्गीच्या घेवुंडो घेवा रक्तामासान क्रिस्ताच्या दे आमकां बदलो वुंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचें दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका आबा बापा सगींच्या घेवुंडो घेवा. भावा भयणीनो आमी बेटोनचे मिसाचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र विचारवाक सर्वेस्पर मानून घे. ह्या उंड्या समय आमचें जिवीत देवाक भेटोवन दिवया. आमचें जिवीत रुपांतर कर म्हणून आमी भक्तीपणी मागया. ह्या कालसेन सर आमची त्या सवां आमची दुखां, आमची खंत बेजाराय, कोणाक मागण्यांची विशेष गरज आसा तांकां आमी ह्या दाकारोसा सवें देवाक भेटोवन दिवया. महिमेवोन देवा आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान फांकलोलो तुज्या महिमेचो उसवाड आमच्या देण्याचेर फांकय आनी तिका पवित्र कर. तांचे वरवीं पातकासो काळोख धांवडोवन तुज्या अजापांची भुरगीं आमकां कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. कश्ट मरण महिमेवंत पुनर्जिविताची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवादींच्या बरोवप्यांनी तुवें सांगून दवरलां. ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कसलें जावचें आसलेलें तें आदीं फुडें जेजून शिसांक कळोवन दिलें. आनी पवित्र दोंगरार आपल्या महिमेचो परजळ तांच्या दोळा मुखार ताणें फांकयलो. देखून सर्गींच्या दळबरां संगती पृथ्वीचेर तामान आसतना तुजी किर्ती आमी परगडता आनी तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचे मगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भवडतसो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पेटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. ह्या दिसांनी सरलेल्या आसर आमच्या भाव भयणीचो आनी विशेश जावन फुलगतींतल्या आत्म्याचो आमी उडास करता. बापा, तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फर्नांडमेंट्स, येसविडीचे मारतीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. एक दीस देवा बापाच्या मुखामळाचो परजळ पळोवन आमी ताच्या सांगाता रुपांतर जातले. ह्या बरोवशान सर्गींच्या बापाक आमी भक्तीपणी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले आनी विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले तूं आमकां निवार. आमच्या जिवितांत सवस्थकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांच काल तुमचे सवय आसो. माय म्हाका असो करता शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी गोड आनी रगत आमी संकता ती आमचे झडती आनी कॅस साडीन जावं, पूण ज्या काकुतीन आमच्या कुडीक तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें म्हजे भितरचें पाप म्हाका फोना, पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन.
Gisanko E18, page 56. हे मुझ्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता हे वेगी येऊन लालेन मारता ये तू सुम्या परता दर्शन तुझे घेऊन कवायला वाट तुझी पोळे रावला दर्शन तुझे घेऊन कवायला वाट तुझी पोळे रावला रास्तू कर्या बिडारा निवास कर्मोच्या घरा निवास कर्मोच्या घरा. अत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे करूया. सुम्या जेसूचें दर्शन आमी घेवया विशयी जावन ताचें रुपांतरचें दर्शन. मोरी माय सांत भक्त आंज बडवे सगळे त्या सरकार आसात. तें दर्शन आमी घेवया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा मोगळा जेजू Mogolaचे तुम पोई सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र खरोच हजार आसाय म्हण हांव पाती येता. रोज हजार आसाय म्हण हांव सर वस्तूं प्रास हांव सर्व तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशिल्लो. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी घेवंक साध्य आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयो न्हू. म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयो. हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे संपूर्ण एकवटीत जाता. संपूर्ण एकवटीत जाता. तुज्या रुपांतरपणांतय तुज्या रुपांतर म्हजें रुपांतर कर. तुजें रुपांतर कर. तुजे थावन कितेंकच तुजें थावन कितें हांवें वेगळा सार जावंक हांवें वेगळो सार म्हाका सोडी नाका. सोडी नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या रुपांतरान तुवें तुज्या देवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फांकयलोय. आमी घेतला त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचें रुपांतर दिसान दीस वाडोवन आमच्योय कुडी ताच्या मैमे भरीत कुडी सारक्यो परजळीत जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज रुपांतराचें फेस्त तुमकां एक बरें रुपांतराचें फेस्त हांव मागतां. आज सांजेर ऑनलायन लायव्ह रेतीर आसा. सीद प्रसारीत रेतीर आसा. त्या रेतीरेंत आमी सांगाता मेळया तुमकां स्वागत. फाल्यां सोनवारा हांगासर भायल्या लोकांनी येवन रेतीर करूंक अवकाश ना. ती हांगासर जावचें तें मिसाचें बलिदान तुमी ऑनलायन टीव्हीचेर वा युट्यूबाचेर पळोवचें. तुमकां बरो दीस हांव मागतां. वचोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Gisanko G3, page 69. दी मुझ्या दिव्यान तेल हांवें जळच्या दी सोम्या तेल मुझ्या दिव्या दी मुझ्या दिव्यान तेल हांवें जळच्या फावो कर जळच्या काकेर पर्या. गावया होजाना गावया होजाना गावया होजाना रायांच्या राया. गावया होजाना गावया होजाना गावया होजाना राया. मोगळ पुता सोवे हांव पर मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपे निरामका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.